हांव हेराम महेश शरणकर, कॅन्डिडेट वॉर्ड नंबर 10. आमचे आयज बाय इलेक्शन जालां आनी चालू आसा आनी आतां पासून ऑलमोस्ट 478 वोटींग जालेलें आसा. ओके. सो कसो कितें रिस्पॉन्स आसा सकाळच्यान लोकांचो? लोकांचो रिस्पॉन्स खूब बरो आसा. म्हाज्या बद्दल लोकांचे खूब मायंड चेंज जालें आसा. सो आतां रिजल्ट हय फाल्यां रिजल्ट लेट्स सी कितें जाता पळय तें. रामनाथ कळणकर. हांव आमचे जे 5 मेंबर पयलींचे आशिल्ले पळय ते रिजायन जाले आनी ताका लागून ही पोट निवडणूक आयली वॉर्ड नंबर 10 विलेज पंचायत ऑफ सुकोरू. हांव आमचे सर श्री रोहन फोंटे यांच्या फुडारपणा खाल ही पोट निवडणूक लडयता आनी एट प्रेजेंट आमचो हांगासर मतदारांचो बरो रिस्पॉन्सूय आसा आनी रिस्पॉन्स कसो आसा सकाळच्यान म्हणजे वोटींग कशें जाल्लें? वोटिंगाचो रिस्पॉन्स बरो आसा. एट प्रेजेंट सद्या 454 वोटींग जाल्लेलें आसा. वोटर आमचे येवपाचे आसा आनी विक्ट्री जातली हातून मातूय दुबाव ना हें सांगून हांव म्हजी 2 उतरां सोंपयतां.